गुड मॉर्निंग सगळ्यांक देव बरो दिसत्यो। आयज बस्तोरा पंचायतीन आहा। आयज आमी आयुष्यमान आरोग्य मंदिर बस्तोरा हांगासर आसा। त्या दिसा आमी आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटरान गेल्ले आनी थंयसर आमी डिसायड केल्ले की वेक्टर बोर्न डिजीसाचेर आमी प्रोग्राम हे करतले म्हणून। आनी त्या प्रमाणे आमचो ब्रदर आसा नवनाथ केरकर त्यांनी सगळो प्रोग्राम चेकआउट केल्लो आनी डेज वायज फिक्स केल्लेले। त्या प्रमाणे 30 तारीख आहा। 30 तारखेक आमच्या बस्तोरान वॉर्ड म्हाजो वॉर्ड आहा पळय वॉर्ड नंबर 4 थंयसून आमी जे सगळे डेंगू खातीर हे सगळे क्लिननेस ड्रायव्ह स्टार्ट करतले आनी हांगासून हो आयज प्रोग्राम स्टार्ट करून आमच्या फूल विलेजीक जातलो। ही एरियेन आमचे जे बस्तोडा आणि उसके पंचायत हे ज्युरिडिक्शन खूबशे केसी वाडला आमच्यो डेंग्यू स्पेशली। सो डेंग्यू आमी कसो कंट्रोल हाडपा खातीर आमी आमच्या पंचायतीक उलो घातलो आनी पंचायतीन आमचे पयलींचे MLA ग्लेन सर हांकां उलो घातलो आनी तेंच्यांनी आमकां हेल्प करता म्हटलें की आमी सगळे वचून मेळून लोकांचे मेरेन वचुया आनी जो प्रोग्राम जे केसीस वाडटा तेचेर कितें तरी उपाय काडून शॉर्ट आउट करुया। तर हेचेर आमी एक प्लॅन केलो आनी गेले फावटी उलयले की कितें करतले आनी कशें कंट्रोल हाडटले केसी। तर कंट्रोल हाडटले जाल्यार आमकां जे खंय ब्रिडींग जाता मॉस्किटो ब्रिडींग कित्याक तर हो डेंग्यू डिजीज जाता तो जळारी पासून जाता, जळारी पासून प्रसार जाता। एक पेशंट आसल्यार जळारी जर एडिस मॉस्किटो जर ब्रिडींग जाल्ले आसत आनी एडिस मॉस्किटो आसतात आमच्या एरियेन जाल्यार तो प्रसार जाता दुसऱ्याक चावल्या उपरांत। पेशंटाक चावल्या पण दुसऱ्या बऱ्या मनशाक चावला जाल्यार प्रसार जाता। सो हे मॉस्किटो ब्रिडींग जाता ते आमी स्टॉप करुया खंय तरी। सो आमकां डोर टू डोर हाऊस टू हाऊस वचून आमी प्रत्येक लोकांक एक IAC दिवची, हेल्थ एज्युकेशन दिवचे, जेणे करून ते लोकांनी उदक खंय साठोवन दवरचें न्ही। आनी उदक साठोवन दवरलें 4 दिसा नाजाल्यार 7 दिसा वयर उदक उरलें जाल्यार तेतून मॉस्किटो ब्रीड जाता, तांतयां घालतात आनी ती जळारां हजारांत जाता आनी ती जळारां एडल्ट जाता आनी आमच्या लोकांक चावतात जेणे करून ती एडिस मॉस्किटो आमचे डेंग्यू स्प्रेड करता। सो जायते केसी आमच्या एरियेन मेळ्ळले आसा खुबशे एरियेन। सो हांवें आमकां पंचायतीक आमचे थ्रू विलेज हेल्थ सॅनिटेशन कमिटी एक आसा ते कमिटी अंडर आमी सरपंचाक उलो घातलो आनी सरपंचान आमकां रिस्पॉन्स आनी सद्दांच आमकां कॉपरेटीव आसता। MLA सर तशेंच आमची पंचायत बस्तोडा पंचायतीचे ऑल द मेंबर्स सदांच कॉपरेटीव आसता। आमची सिस्टर सदांच मिटींग आसता आनी ऑल द पंचायत सदांच कॉपरेटीव। कितेंय कसलेय केसी जावं आमकां एक पेशंट मेळना सादो खंय गेले आमच्या एरियेन आमी 2 स्टाफ आसता खंय पेशंट मेळना तांकां जर सांगत जाल्यार आमकां ब्रदर कित्याक भेट आमी हांगा केसी काडटा ते आमकां सोदपाक आसता आमच्या वांगडा आनी आमकां सदांच आमकां हेल्प करपाक आसता। कितेंय इश्यू जालो कसो सॅनिटेशन इश्यू जालो सदांच आमकां सरपंच आसता आमच्या वांगडा, ऑल द मेंबर्स आसतात। तशेंच आमचे सर प्रत्येक फावटी येतात आमकां गायडींग करतात। पयर आमकां कितें इश्यू जालो तो गायडींग करून सगळ्यांक मेंबरांक सरान सांगलें की सगळ्या मेंबरांक लागीं हाडया आनी आमी एरियेन कितें आहा ते जे असे इन्सिडंट घडटा जावं खंय प्रॉब्लम जातात ते आमी सॉल्व आउट करुया आनी जेणे करून जे आयज आमी थारायलें की क्लिनेस्ट ड्राय करचो। आयज आमी सरपंचाची एरिया घेतलेली आसा, त्यांच्या वॉर्डान वचून आमी घरांनी वचून सगळे ड्राय करतले आनी लोकांक एक IAC दितले आनी मेसेज पावयतली जेणे करून आमची ब्रिडींग जावचें ना आनी मॉस्किटो जावचें ना। मॉस्किटो बंद जाले जाल्यार केसी जावचे ना। सो आयज आमचे बरोबर सर आसात, थँक्स म्हणटा तांकां सरांक, तशेंच आमचे पंचायत ऑल द मेंबर्स थँक्स टू देम। डॉक्टर उलयता न्हू डॉक्टर सगळ्यांक जबरो दीस दिवं। आयज आमी हांगा बस्तोरा पंचायतीन आमचे आयुष्मान आरोग्य मंदिर बस्तोरा आनी उकासेम as we have कार्यक्रम in continuity with our program that we had on 27th at PAC Aldona. आमी then सगळे 4 पंचायतीक सगळे मेंबरांक घेवन आमी ऑलरेडी हो प्रोग्राम आयज आमी थारायल्लो आनी आयज तो आयज आमी इम्प्लिमेंट करून एक्झिक्यूट करता। ना ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदें आमचे गांवचे सरपंच बाबा सुभाष मोरजकर, तशेंच आमचे डेप्युटी सुनीता लोटलेकर, आमचे मदें आसा आमची 5 मेंबर दिपाली ऑफ उकासेम, दिपाली अलनकर, तशेंच आमचे मदें आसा आमची डॉक्टर प्रणिता परब, आमचे 5 मेंबर बाब रितेश बेलगांवकर, आमचे मदें आसा आमचे ब्रदर नवनाथ केरकर, आमची सिस्टर गीता सरगांवकर आनी हेर सगळे आमचे नर्सीस, आमचे यंग नर्सीस, स्टुडंट्स आनी आयज हो कार्यक्रम आनी आमचे मिडिया electronic and print media, we will carry on the message to each and everyone in the constituency and all over Goa. It is a very, very important program. As I said, on Saturday we had a meeting of all 4 PANCH members. We went and came in large numbers, and today we said we studied, and Jabab Navnathan has prepared the full schedule of Basura, where Sister Gita will be going to each and every ward member
along with the panchayat members, and also they are providing laborers. So मुझे एक ऐसा this is happening in Basora today as well as in Ukasem, and there are 3 different dates are there, but all the ward numbers one day will be in one ward number. So मुझे एक request ऐसा कि everyone should support this in each and every household, wherever they should support, and there shouldn't be any sort of differences, because main मुद्दा म्हणजे कितें आमी एक वर्ष आमी झिरोचेर हाडटले एज डेंग्यू स्प्रेड जाल्ले आसा, मागीर मलेरिया आनी मस्किटोज कशें आमी ते कमी करपाचे, आनी इजी जावंक शकता, बिकॉज ऑल ऑफ अस have got together, and I'm very thankful to the Sarpanch of Ukasem as well as Basora, and also Navnath is here, doctor is here, all the Panch members, that they will be moving today, and एक बरे आमचे पावस मातसो कमी जाल्लो आसा, सो आमकां काम करपाक आनी बरी एक हें मेळटलें, एक काम करपाची एक बरी एक पद्दत बरी जातली. So wish you all the very best, and this will happen not only in Basora and Ukasem, also with Mera Nasola, and also this should continue with Aldona Panchayat as well as the Pomburfa Ekoshem, and also our 2 wards in Mapsa, ward number 7 and 8. So I'm hopeful that everything will go smooth, good, and we will definitely, with all the efforts taken, all this will come down. And my request is there to all the institutions, all the schools, maybe colleges, also all the आमचे सगळे churches, सगळे आमचे reverend fathers and the priests there, and also all the आमचे templean एक awareness करपाची गरज आसा. At least they should create this awareness and tell the people. So what happened? One message come from the institution as well, from the school, from the churches as well as temples. One clear message will go, and the people will be able to understand better that each and every household in Aldona constituency should take care of their vicinity, of their surroundings, of the gardens, everything, and ensure that no water is kept there. Because this dengue, it's even if there's water in a small shell, the Tisro Muntat, or maybe in anything, even for 7 days, even the water is transparent, clean, immediately dengue catches on. Correct now? Yes. So that's the reason. Let us create this awareness and ensure that Aldona constituency remains away from all the disease, clean and very hygiene. Thank you very much. Would you approach the churches and institutions to get this awareness? Yeah, definitely.